प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. अर्गन तुका बापा, अर्गन तुका जेजू, अर्गन तुका पवित्र आत्म्या. सर काळ सरस्पराक हांव अर्गन दितेनी, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सरस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोळ. सरस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटें, म्हजो सडवंदार, म्हजो देव हांव तुका शरणा येता. तूं म्हजी ढाळ, म्हजी थाराणाची शींग, म्हजो बुरूस. सरस्परा देवा, वैभव आनी महिमा तूं नेसलाय. सरस्पराची वखाणणी करा, कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आशीर्वाद आनी महिमा, जानवाय आनी उपकार स्तुती, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हजो आत्मो, म्हजें मन, म्हजी सगळी कूड, म्हजी उतरां, ह्या वेळार तुवें म्हाका दिलो वेळ सगळें तुज्या आदीन दिता. म्हजी चिन्नाय तुज्या आदीन घे म्हूण हांव मागतां. म्हाका सगळेंच तुज्या नियंत्रणार घे म्हूण मागतां. पवित्र आत्म्या, हर एक उतार सत आनी तुजे तावन येवं म्हूण हांव तुजो आदार मागतां. आनी तूं म्हाका आदार दिताय म्हूण हांव तुका आदी फुड्यान सकाळ संदावन आर्गां दितां. देवाचे उतार सांगता आमकां धर्मदुताच्या कृत्यांत 1:8. तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें, धैर्य मेळटलें आनी तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. कीर्तनगार सांगता, देवाक भियेतल्यानो येया आनी आयका. ताणें म्हजे खातीर कितें केलां तें वर्णिता. आनी तशेंच जेजूय त्या देंवसार लागल्या त्या मनशान ताचें बरेंपण केल्ल्या वेळार तूं ताका सांगता, व्हड दयेन तुका कितें केलां तें कुटुंबादारांक सांग. त्याच प्रमाणे हांव हांगासर आयल्या. देवान म्हाका हो वेळ फावो केला. देवाच्या उतरांत हांव कशी आयल्या, ताच्या उतराच्या भावार्थांत रावतना म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या भुरग्यांत, म्हज्या पतीन कितें बरेंपण जालें आनी पवित्र आत्म्याचो सांगतपण हांव कितें कशें आसलें आनी ताणें म्हाका त्या सांगतपणान कशें मुखार व्हेलां तें हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. म्हजें काजरी एका देव मनशा लागीं जाल्लेंच म्हूण सांगेत. म्हाका तो वळखळीत नासलें, कित्याक केदाळ आमच्या गोंटेरांत आमी दोगां रावूंक येताना ताणें म्हाका सांगलें, घरांत सांजेच्या वेळार आमी कुटुंबा मागणें म्हणटना तो म्हणलो, म्हाका ह्या घरांत आमोरी तेर्स नाका. म्हाका तें पयलें आयकतना म्हाका दुसऱ्यांत जालें, कित्याक ल्हानतना आमी आमोरी तेर्स म्हणूनच आमचें कुटुंबा मागणें आसलें. पूण ताणें तें सांगतना हांव कितें हो सांगता म्हणून आयकलें, पूण हांवें ताका कितेंच प्रतिरोध करूं ना, प्रतिक्रियाय हांवें काही करूं ना. हांव ताका विधेयपणान सरली. तो म्हणलो, हांव आनी तूं सांगता मागतना खाली देवाची आराधन, स्तुती, देवाची उतरां आनी म्हजें मागणें, कित्याक हांव कुटुंबाचो वडील, हांवें मागचें आनी आराधन स्तुतींत तुवें म्हाका तुजो सांगतपण दिवंक. आनी ताच्या उतरा विरोधांत वचूं ना आनी ताका विधेयपणान सरलीं, कित्याक आमकां वडिलां जावन काजारी त्या वळता आमकां सांगतालीं, पतीक खाल जावन चलाचें. आनी ह्याच विधेयपणांत सगळ्या म्हज्या लायफांत तो म्हज्या सांगता आसता वरेग त्याच विधेयपणांत हांव ताचे लागीं सरलीं. कितें तें सांगता तें हांव तें आयकतालीं, ताका विरोध वचनात न्ही. कित्याक घरांत झगडें म्हाका पसंद नासलें, कित्याक म्हज्या घरांत आवय बापायच्या घरांत हांवें झगडें पळयल्लें ना. आनी तेंच म्हाका तें एक मार्गदर्शन म्हणयेत देवाची दया आनी काकूळट म्हजेर. आनी ताचे उपरांत हांव केदाळ वेळ मेळटना म्हाका ती संवय जाल्ली म्हणून हांव म्हणटालीं, पूण म्हज्या कामांत मागीर हांव तें विसरलीं. दीस वेता वेता माध्यम आयलीं, त्या माध्यमां नासलीं. आनी तो देवाचे उतार तो सांगतलो म्हाका, आमी इगर्ज सोडून तें न्यू लायफ म्हणून आसा ताका यात आनी तूं बारी बरें आसा. देवाची उतराची समजून येता. पूण हांवें ताका सांगलें, ना, तुका वचूंक जाय तूं वच, पूण हांव म्हज्या इगर्जेकूच वेता. म्हाका गुतून पवित्र आत्म्यान तवळ म्हज्या तोंडांत उतरां घाल्लीं तीं
सारखी रॉंगी म्हाका गुर्तुना पूण हांवें त्या दाळा सांगलें तो म्हणलो ना घरांत वांटे जावचें म्हाका पसंद ना त्या दाळा तूं येताय त्या दाळा हांव येतलो त्या दाळ वराय हांव इगर्जी कस येता देवा करका जेसू करका उपरांत ताका देवाच्या उतराची तान आसली कित्याक तो न्यू लायफान गेल्लो ताचें कुटाम आसलें पण घरान तो वाचतालो त्या दाळ आमकां दोनी एकच सांगाता नातले पोरनो आसलो वेगळो आसलो आनी नवो आसलो वेगळो आसलो आनी तो वाचतालो पूण माध्यमा मुखान ताका टीव्हीचेर देवाचे प्रोग्राम येता ते घालतालो घरांत ते आवाज आसतालो पूण हांव हाचेर कांयच ध्यान दिनातली आनी एक दीस ताका ही 3 मोतयां मेळ्ळीं ताका मार्काच्या वांजेलांत 11:20 आनी 4 मातेवाच्या वांजेलांत 18:20 आनी 20 आनी जेरमायाच्या पुस्तकांत 30 आनी 2 20 आनी 7 कितें सकड मागण्यान तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सत्मना आनी तें तुमकां मेळटलेंच जंय दोग वा तेग म्हजे नांवे सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचें मदगत हांव सरस्वत देव सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य आनी आमचें सगळें मागणें सकाळींचे आमी सांगाता मेळनातल्या पूण रातीचे मागणे वेळार ही 3 मोतयां तो सांगतालो आनी तोच मागणें म्हणटालो आनी आमची हर एक कामां अपुरूपायन जातालीं तशें जाल्ल्यान म्हाका कित्याचीच परवा नातली हांवें देवाच्या उतरांत घायचे देवाच्या उतराची समजून घेवचे म्हणून म्हाका कितेंच पडून वचूनातलें हांव म्हज्या कार्यांचेर आसलीं कित्याक हांव विधेयपणान चलतां हांव ताका दुखयना हांव देवाक दुखयना देवाच्या बिरांतीन चलता आनी म्हज्या कार्याचेर आसलीं आनी अशेंच दीस वेताना ते 40 वर्सां जाताना म्हाका कठीण हांव पिडेन पडलें म्हळ्यार म्हजे आयन सिकील वेतालें म्हज्या वॅल्यू डिझायर्ड वॅल्यूच्यानी सिकील वेतालें आनी तवळ आमी पातक केल्लें वय आनी तूं म्हाका सांगता तुजें तें पातक आसा देखून बॉक्सांनी माग आनी देवाचे उतार वाच हांव पयलें पाटी करतालें म्हळ्यार बॉक्सांनी मागलां पूण देवाचे उतार वाचूंक हांव पाटी करतालें मागीर तो म्हाका सांगताना हांवें म्हळें जायत म्हणून हांव सकाळीं बेगीनच एक अर्दो घंटो बेगीन उठून कित्ताना वाचतालीं आनी देवाक स्तुती अर्घ दिवची वाचतालीं तातूंत इल्लें बरेंपण जालें पूण म्हाका रायट मेडिसन मेळनातल्या वरवीं म्हजी परिस्थिती 15 वर्सांक ती मुखार गेली आनी मागीर ती समजली पूण तवळ हांव सगळ्या दाळे सांगतालीं म्हाका टायम ना देवाच्या उतरां दिवंक टायम ना म्हाका टायम ना सरस्वत देव ओगेत आसलो कित्याक ताका तो फावो वेळ हर एकाक एक फावो वेळ आसा आनी तो वेळ म्हज्या जिवनांत येवंक नातलो आनी केदाळा म्हज्या भुरग्यांचे दुयेचें खाज जावलें आनी म्हजी भुरगीं दोगांय भायर पवल्ल्या वेळार देवा कळीत आसलें म्हाका वेळ आसा आतां कित्याक देवाच्या उतरान जाना जावंक तांतू येवंक आनी पवित्र आत्म्याच्या सांगतपणांत हांवें कशें जियेचें तें ताका शिकूंक म्हज्या जिवितांत जाय आसलें म्हज्या भलायकेच्या वेळार हांव देवाक सांगतालीं जे कितें पातक केलां बापा म्हाका म्हज्या कुडीचेर दणसुनी म्हाका दी पूण कोणाच्या उज्यान म्हाका घालनाका म्हज्या पतीन कितें पातकां केल्यां ती दणसुनी म्हज्या कुडीक दी भुरग्यांनी कितें पातक केलां म्हज्या कुडीक दी पूण तांकां तूं कितेंच करिनाका हें उतार म्हाका गुर्तुनातलें कित्याक ओसेयांत आमकां सांगता 4 सवांत गिन्यानाच्या अभावा लागून म्हजे पयस नाश जाता तशें जाल्ल्यान म्हज्या जिवाची 15 वर्सांची हांवें ते कश्ट सोंसतात म्हज्याच उतरां वरवीं कित्याक प्रोवर्ब्साचे म्हणण्यो 18:20 आनी 1 सांगता मरण आनी जिवीत जिबेचे अधीन आसात वय बापा हांवें चूक केल्ली त्या दाळा पूण म्हज्या सरस्वरा देवान म्हाका हर एकांतलें राखलां आनी राखून म्हाका 15 वर्सांनी हांव तांतूं संपूर्णकायेन तरी न्हय तरी थोड्या मापान म्हाका सुटका मेळ्ळी पूण संपूर्णकायेन म्हाका देवाक हाडूंक जाय आसलें देखून म्हज्या भुरग्याक चेरक्याक एक तोंडार खातीची पिडा आयली ती मुंबरांची आनी त्या खातीच्या पिडेकचें नांव आलें कोंगलो बाचा आनी तें कोंगलो बाटा इतलें म्हारग कारगी बारी विरळ थोडेच अप्रूप येवचें तें सगळ्यांक येना आनी तें आयल्यार मेडिकल सायन्स प्रमाणे तें आयल्यार 10 वर्सां वचना कित्याक तितलें तें तोंड आनी विद्रूप करता आनी तितलें तें म्हारयकार आसा आनी ताका एकच एक वखद एक्युचन म्हणून
आणि ते वखत मात ताका काम करता दुसऱ्या खंयचेच वखत ताका काम करिना आणि ते आयिल्ल्या वेळार तो सांगा लागलो मामा अशें जालां म्हाका बारीक दुखता आणि देवाक कळीत आसा भुरग्यां आवय कितें जाल्यार ती सोंसतली पूण आपल्या भुरग्यांक कितें जाल्यार ती सोंसची ना ती खंयच्या पंथाक जाल्यार पावत आनी भुरग्यांचें तें सूख ती सोदता कित्याक आमचो देवूय तसोच आसा तो आमकां आवय आनी बापय आनी आमकां कितें ताच्या ताणें विसरल्या भुरग्यांक कितें जाल्यार तो सोंसिना आनी प्रामाणीक मनशांक तो केदाळस दंडळूंक दिना आनी ह्या उतराचेर म्हाका त्या वेळार म्हाका गुंतून वतलें पूण देवान सांगलें तुका वेळ नातलो आतां भरपूर वेळ आसा आनी तुवें देवाच्या उतरांत आयलें जाल्यार तुका बरें आसा कित्याक ताचें मुखलें येवजन कितें आसा तें पुरा ताका कळीत आसल्यान ह्या परिस्थितीन म्हाका ताणें व्हडलें आनी थवळ म्हज्या पतीन सांगलें म्हाका ताका बरोसो दुखतालें आनी तें कोंगलो वेता म्हळ्यार तोंडार व्हडले व्हडले फोड ल्हान जातात फोड पूण तासोच पूय असो वाडटा गे आनी तो एकच सुपटी भायर कशें स्प्रिंगांत उदक येता तशें तें येता आनी तें दाट जावन देवा तोंडाचेर रावता गुड्यां बरी आनी विद्रूप जाता तोंड आनी तें मस्त दूख आसता आनी तो रडटालो म्हाका हें दूख आनी ताचो हाच्या कॉलेजीचे लास्ट वर्स आसलें ताचें लास्ट वर्स जावन तो लास्ट म्हयनो आसलो लास्ट वर्स मात न्ही म्हयनो आसलो आनी तो म्हणलो आनी म्हाका आतां रावंक जायना मम्मा हांवें फाटी हेजे पडात आनी फाटी आयल्यार म्हाका वचूंक जायना कित्याक म्हजें कंप्लीट जावना कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी वचूंक जायना आनी तें कंप्लीट जाल्या उपरांत 3 म्हयन्यांनी तांणी काम सोदून थंय रावचें ना जाल्यार तांकां फाटी हेजे पडटा आनी तो सांगतालो त्या वेळार हांवें कालें केलें म्हज्या पतीक सांगलें अशें आसा आनी त्या वेळार तो म्हणलो म्हाका ब्रदर जॉन्सनाक कॉल कर हे ब्रदर जॉन्सनाचें ताका नांव कशें आयलें म्हळ्यार एक 2016 ताका पांयाचेर दूख आली गांठीची दूख आली ताचो एक कामा कडेन आसलो तसो वळखीचो इश्ट म्हणयात ब्रदर रॉक आतां तो रॉक म्हणटा ताका आमी रॉकी म्हणटाल्या ताचे कडेन ताणें सांगलें आनी त्या ताणें सांगलें ब्रदर जॉन्सनाचें नंबर दिलें आनी ताका फोन कर आनी तो मागणें करता आनी तांतूं बरें जाता म्हणून दुसऱ्या दिसा ताणें फोन केलें आनी ताणें ताका मागणें केलें आनी स्क्रिप्चरां दिलीं आनी तो स्क्रिप्चर सांगून ताका थोड्या दिसांनी पुरा गांठीची दूख गेली आनी हें ताका कळीत आसलें आनी ताणें म्हाकाय सांगलें ब्रदर जॉन्सनाक कर आनी हांवें ब्रदर जॉन्सनाक कॉल केलें पूण ताच्या बायलेन उठयलें आसलें कित्याक स्त्री असो ताळो आसलो बायलेन उठयलें आनी तिणें म्हाका एकच स्क्रिप्चर दिलें पेद्रोच्या पयल्या पेद्रोन तूं 2:20-4 आनी तें उतार कितें म्हणून म्हाका कितेंच समजनातलें हांवें तें वाचलेंय ना आनी तें कितें म्हणून म्हाका हांव वाचूंक गेलीं आमी पातकाक व्हरून पवित्रपणां जिवचे खातीर कुसयलेल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वयलीं ताच्या गळ्यांनी आमी गूण जाल्या तुमी गूण जाल्यात पूण आमी सांगतना आमी गूण जाल्या म्हणटा आनी तें उतार तें दिलें आनी हांवें सांगलें आनी हें उतार दिलां दिलें ताणें काडूं ना गे हांवें म्हळें ना ताणें काडूं ना ताणें मागूंक ना ताणें काडूंकच ना आनी तिणें हें दिलें आनी तिणें कांय सांगूं ना म्हळें मागीर हांवें चेडक्याक सांगलें आनी ताणें ताका सांगूंक सांगलें आनी आमी सांगलें पूण कांय बरेंपण जावना ताच्या इड्यान चेडक्यान कितें केलें ताका खंयच्या वखदांचें नांव सांगल्या उपरांत ताची मायेत जोडची हें आसली सवय आसली ताणें मायेत जोडली त्या वखद विशयांत आनी तें वखद लिव्हराक पाड करता म्हणून ताका कळलें आनी तो भियेलो आनी तो म्हणलो आयुर्वेदीक वखद बरें मम्मा तांतूं बरें गूण जाता तुमी म्हाका आयुर्वेदीक वखद इंडियेंतल्यान धाडा आमी तशेंच केलें देवान तो बरोसो वखद दिल्लें बरोसो दाखतर दिलो पूण एक ताची मेसेज वरवीं तें सगळें ताचें पाड जालें आनी ताका आणकी सड जालें सड जावन ताका तो फाटी येवचें म्हणून तो चिंततालो आनी त्या वेळार हांवें ताका उतार दिल्लें आनी तक्षण हांवें म्हज्या भयणीक कॉल केलें आनी ताका सांगलें ताच्या खातीर माग अशें जालां म्हणून आनी तें म्हणलें म्हाका ना हांव तुका थोडी मागणी दितां ती मागणी आसली मार्काच्या 11:23 आनी 26 आनी लुकाचें 4:18 आनी ती मागणी ताणें म्हाका सांगलें कित्याक तें 2018 ब्रदर जॉन्सनाच्यान तें
आयकतालें ताची व्हिडिओ आयकतालें आनी जानवाय सोडतालें. तशें जाल्ल्यान ताणें म्हाका तें दिलें आनी ताणें म्हाका गायडी केलें की तूं केदाळास कोणा कडेन मागणूक सांगनाका, तूं मागूंक सांगताय तुज्या भावार्थान तूं पडताय. कित्याक तुजो भावार्थ तुवें घट करीत जाल्यार त्या मागण्यान तुवें फातयेनेन सत्मानाचेर फातयेनेन रावपाचें आनी भावार्थान रावपाचें. आनी ताणें म्हाका जॉन जुवांच्या 14:12 ताणें सांगलें जो कोण म्हाका सत्मानता हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सरशी वेता. बापाची महिमा पुता मरिपात परगट जावच्या. म्हज्या नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तें तुमकां दितलो. कितेंय तुमी म्हज्या नांवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. आनी ते म्हणटाले आमकां सरस्वत देव तुमच्या खातीर झुजता, शांत रावा. ह्या वेळार कित्याक निर्गमनान 14:14 आमकां सांगता. आनी तशेंच आमकां सांगता तें देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तें कितें आमी तें सांगतलें आमच्या मागण्यान. आमी मागिल्लें आमकां देवान सारको दाखतेर दिलो, पूण खाली एका मेसेजांत सगळें तें पाड जालें. आनी पूण सरस्वत देव आमच्या सांगत आसलो आनी ताणें मागणें दिल्लें हांव ताका दितालें, तें इंग्लिशान दितालें. आनी हांव ती बरयतालें आनी म्हज्या पुताक धाडटालें, कित्याक तांकां कोंकणी उलोवंक येता तर पूण वाचूंक येना. आनी तशें जाल्ल्यान ताका मागूंक सांगतालें हांव आनी धाडलां तशें माग. आनी आमी मागतल्या आनी दाक्तराक वरी मागतल्या. आनी ते मागिल्ल्या वेळार या दाक्तर बरो दाक्तर आसलो ताका आनी बरें वखदांय तो दितालो आनी गायडन्सूय दितालो. लूक 4:18 आमी मागतलें, हांव मागतलें तें दिवच्या मेडिसनाचेर आनी त्या दाक्तराचेर आनी सगळें बरेंपण म्हज्या पुताचेर आसा म्हणून. आनी अशें वेताना ताका सोंसूंक जायनातल्याक तो म्हणटालो हांव कितें करचें म्हाका समजना. तो म्हाका सांगतालो हांव फाटीं येता. हांवें देवा कडेन इतलेंच मागलें, बापा तूं एक मनशाक तूं धाडटाय ताका आनी तूं ताका समजयताय फाटीं येवचें गी नाका गे म्हणून. आनी देवान एका लेबनानी मनशाक ताच्या फ्रेंडाक मुखांतर ताका सांगलें. वो पॅकींग करतना तो विचारतालो तूं काल करताय कित्याक, हांव इंडिया येता म्हाका दुखता बारे म्हणून. तो म्हणलो तुका कान जालां, हे इतलेशा खातीर तूं धांवताय गांवाक तुज्या इंडियाक आनी तूं खाय जायना. आनी तूं धैर्यान राव, हें गूण जाता, थोडे दीस राव बरें गूण जाता आनी तूं वचनाका म्हणून. आनी देवान ताका समजयला, त्या मनशा मुखार समजयल्या उपरांत तो रावलो थंय आनी तो मुखार व्हरतलो. पूण ताका अशें भिरांत हाडली कित्याक अमेरिकांत पिडे शिडेन पडटना मनशाक मस्त खर्च आसा. दाक्तरांचे फीज त्या वखदांचे खर्च म्हणटा मस्त आसा आनी आपूण कशें फारीं करतलो तें जातालें. तातूंत ताणें दाक्तराक सांगलें म्हाका फीज दिवंक थांक ना, हांव कालें करूं. तो म्हणलो तूं दिनाका, हांव तुका फ्रीयार दितां, वखदांय उण्याचेर करचें हांव पळयतां. आनी देवान थंय अजाप केलें आनी ताका तें बरें जावचें बरें केलां. ताच्या उपरांत तो चिंतलो आतां थोडे दीस आसात, 3 म्हयने आसात म्हाका, हांवें नवें काम सोदिचें. आनी तें काम सोदूंक तो म्हणटालो काम सोदिना जाल्यार म्हाका मुखार कर्स बारीक कश्ट आसा ताका जावंक देवान आमी मागिल्लें ताचे खातीर थंय एक काम मेळोंक, म्हळ्यार तो शिकतानांत ताका काम जायचें एक म्हणून. आनी देवान तें ताका फावो केल्लें. एका प्रोफेसराच्या अंडर ताका काम दिल्लें आनी त्या प्रोफेसराच्या अंडर काम करतना ताका फागी मेळटलो आनी ताका हेल्थ इन्शुरन्सूय ताका मेळिल्लें आनी एका वर्साचें फीजूय माफ जाल्लें. आनी ही वरती देवाची दया आमचेर ताणें दाखयल्ली. हांव आनी म्हजो पती एका मनान सदांच ही 3 मोतयां खाण येवन आमी सदांच मागतल्या आनी देव आमकां दितलो. आनी तशें आमी मुखार वेताना ताका तोय त्या मागण्यांत पयलें नासलो, तोय म्हजें बरेंच म्हजें थिंकींग आहलें. हांव देवाच्या उतरा प्रमाणें चलता न्ही, पूण देवाच्या तोंडांत उसार येनातलें. हांव कशें देवाच्या तोंडांत उसार येनातलें, वास येनातलें ताचें बरेंच तोय करतलो. पयलें वाचतालो तो आनी जानवायान बरयल्लो, पूण ताणें मागीर सोडलें तें. पूण त्या ताका ही उतरांची हांव सांगतालें त्या इल्लें इल्लें भितर गेलें. ताणें उलोवंक सुरू करूं ना पूण आयकतालो आनी तें कितें करतलो हांव नेना, कित्याक पवित्र आत्मान तें पळयता आनी हांव चिंता तूं करतलोच म्हणून. तशें म्हजो पती म्हाका सांगतालो ताका सांग देवाचे उतार वाचूं वखदांचेर रावनाका नाका म्हूण. पूण तो आनी हांव केदाळे देवाच्या उतरांत
मनी विशयन पयशा विशयन म्हाका केदाळा हांव भिरांत करिनातले कित्याक देव दिता ते म्हाका कळटले पूण भलायके विशयन हांव देवाचेर पातयेनी देवाच्या उतराचेर पातयेनी नातले म्हाका मेडिसनांच्या वयर पातयेनी आसले तशेंच तोय करतालो मेडिसनांचेर पातयेनी ताका आनी पूण म्हाका देवाचे उतर ते मेळ्ळ्या उपरांत म्हज्या भयणी मुखांतर मेळ्ळ्या उपरांत हांव थंयच रावना हांव चिंतलें कितलें तेका आमी करताले आनी हांवें ताका कित्याक दोसचें म्हणून हांव ब्रदर जॉन्सनाची व्हिडिओ आयकूंक सुरू केल्यो आयकूंक सुरू करून म्हाका हांव मागण्या पटल्यान धाडटलें म्हज्या धांवतली म्हज्या पुताक खंयचे एक स्किनाचें ते खातीचें बरेंपण जावचे खातीर एक मागणें मेळत की म्हणून हांव व्हिडिओच्या फाटल्यान आसलें हांव बुकान येतनी बरयतनी आनी म्हाका एक हे मेळ्ळें व्हिडिओच्या वयर मागणें मेळ्ळें की तातूंत मस्त स्क्रिप्चरां आसलीं आनी तातूंत आसलें की लाजरा भायर हे नमान देवाचे कृपेन भरलेले सरस्वत देव तुजे सांगता आसा तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना बगार म्हजी खुशी पळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जण एका मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप ती तांकां दितलो आनी हें आसा जुआंव 11:40-3 लुकाच्या 1:20-8 आयजायाच्या 50:5-11 आनी मातेवाचे 18:19 आनी हाचे वयर एक मागणें आसलें आनी तें तो सांगतना ते कोणाक हिलिंगाक सांगतना हांव तें आयकतालीं आनी तें बरोवन काडून येतालीं आनी तें बरोवन हांव सदां सकाळीं सांजे दनपारां हांव सांगतालीं आनी ताकाय धाडिल्लें हें तूं मागणें म्हणून आनी ताका मस्त बरेंपण जाल्लें पूण ताचें तितलें बरेंपण ताका दिसून येतलें पूण हांवें सांगलें वखादय कर आनी मागणेय कर आनी हांवय करतालीं आनी देवाचेर पातयेनी दवरून हांव देवा कडेन मागतालीं रडतालीं पयलें म्हाका गुंतून वतलें तें रडून नजो करून नजो पूण हांव पयलें रडतालीं म्हजो पती म्हणटालो आवय आनी रडून मागलें देव आयकता कित्याक तांचे काळीज जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताका कळीत आसा देखून आवय रडतना मागतना देव खंडीत आयकता आनी म्हाका गुंतून येतलें तें पुराव पूण तो सांगतना जावं प्रसत आसतलें म्हणून हांव चिंततालें मागीर म्हाका कळ्ळें रडून आनी मागाची गरज ना ताच्या भुरग्यांचें मागणें प्रामाणीक नितीवंत मनशांचे मागणें तो केदाळाय आयकता आनी दिवंक वेळ आसता वय पूण ते आयकता आनंद येतास आनी त्या उपरांत ताका तें कामाक जॉबाक तो ट्राय करतलो आनी त्या जॉबाक ट्राय करूंक ताका हांवें आचेड्यान म्हज्या भयणी कडेन विचारलें ताचे खातीर कितें हांवें मागचें त्या जॉबा खातीर आनी ताणें म्हाका जॉबाच्या लाकार ताणें म्हाका हें दिली स्क्रिप्चरां दिली उत्पत्तींत 30:9-2-4 सरस्वत देव जुजे सवे आसलेलो देखून सर गजालींनी तो नंदन जालो सरस्वत देव जुजे सवे आसलो देखून ताणें हाती घेतिल्लें हर एक काम सुफळ जातालें अशें जुजे ताका मानवलो आनी ताका ताणें आपलो स्वंत सेवक नेमलो आनी हे स्क्रिप्चराचे वयर ताणें म्हाका मागणें दिलें आनी ताणें सांगलें जेरेमायाच्या 30:2-7 हांव सरस्पर सगळ्या मनशाक कुळासो देव म्हाका कितें असाध्य कित्याक लुकाच्या 18:20-7 जेजून म्हळें मनशाक तें असाध्य जावेत पूण देवाक तें साध्य तशें जाल्ल्यान हांवें ती मागणी ताका दिली आनी ताणें सांगलें इंटरव्यूच्या पयलें कितें सांगाचें ताचे उपरांत कितें मागणें सांगाचें तेंय ताणें बरोवन धाडलें आनी हांवें ती ताका फॉरवर्ड केली तें आसलें मातेवाच्या 10:19-20 तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाका कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें कितें उलयतले ते तुमी न्हय बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो आनी तशेंच रोमकारांच्या 10:11 पवित्र पुस्तक म्हणटा सतपंतलो कोणूच लजेक पडचो ना आनी हे रोमकारांचे 8:28 हे म्हजे फेवरेट आसलें केदाळे हांव ताका सांगतालीं ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्या म्हणजे तांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशें करता म्हणून आमी जाणाव आनी हें उतर हांव ताका केदाळाय सांगता देवान तुका विंचलां
देवान तुका हर एकांतले राखला म्हळ्यार ताच्या शेवटाक पावूंक त्या तुजे कितें तुका जाय त्या शेवटाक सरी जावन आपुणें दिला आसता सर संगती तुज्या बऱ्याक तो करता आनी निश्चिंत राव ह्या दाळे तूं भियेनाका देवान आमकां भियोवचो आत्मो दिवना कित्याक पयलीं हांव भियेतालीं पूण अख्ख्या दाळ देवाच्या उतरांत आयलीं आनी ब्रदर जॉन्सनाच्या मुखांतर म्हाका त्या उतरांची सविस्तार ती शिकून मेळ्ळी पयलीं हांव धांवतालीं मागण्या खातीर हांवें मागीर मागण्या खातीर धांवचें बंद केलें म्हाका जाय आसलें हे देवाचे उतार कितें आसा ताची ते कशें काम करता ते कशें आमच्या जिवनांत घालचें तातूंत आनंद कितें मेळटा आनी ताची रीत कशी आसा आतां हे मागणे आमच्या जिवितांत मुखार वचत आमी ते आज पळय मागण्यांत फाटल्यान धांवता पास्टरां फाटल्यान धांवता प्रसंगदारां फाटल्यान धांवता पूण फाल्यां सकाळीं हांव कोणा फाटल्यान धांवूं म्हजें चिन्नां तें आयलें आनी ताचे उपरांत हांव त्या मागण्या फाटल्यान धांवचें सोडलें म्हजी आत्मीक वाडावळ पवित्र आत्म्याच्या सांगतपणांत म्हजो वेळ करचो हांवें चड केलो आनी म्हज्या पुताकी सांगलें हांव आनी तुज्या खातीर मागिना इतल्यांत सांगलें आनी तूं मागतलोय हांव तुजे खातीर मागचें हांवें बंद करता कित्याक जवळ तो वळवरेक हांव मागतां तूं म्हजेर डिपेंड आसताय ह्या दाळा तूं मागताय तूं जावन त्या दाळा तूं देवाचेर डिपेंड आसताय कित्याक उतरां आमी उलयता आमी देवाचेर डिपेंड आसता तशें हांवें ताका सांगलें आनी तूं मागतलोय आनी जॉब ताका मेळ्ळें बारीक बरें देवान ताका दिलें आनी ताका त्या प्रदेशांत तो डेट्रॉयटांत धाडलो थंय ताका इंडियनांत काम मेळ्ळें तो म्हणालो मम्मा म्हाका ड्रायव्हिंग येना हांवें आतां शिकला हांवें तितलें ड्रायव्ह करूना हांव कशें वचूं 5-6 घंटे म्हाका ड्रायव्ह करूंक आसा हांव कशें वचूं हांवें ताका सांगलें खंयच चिंता करिनाका किर्तन 120:1 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां तें ताका दिलें तें तूं सांग हांव तुजे खातीर तें सांगता आनी तूं बऱ्या तरेन तूं पावतलें आनी ताणें तें सांगलें भायर सरतना आनी तो पावल्या उपरांत म्हाका सांगता सोम्या जेजू क्रिस्तान म्हाका कशें हाडलां हांव जाणा हांवें कशें ड्रायव्ह केलां म्हाका गुर्तुना हांव इतल्या शाबितायेन येवन पावल्या फर्स्ट टायम म्हज्या जिणेंत हांवें तितलें लांब ड्रायव्ह करचें ते हायवेर म्हाका कितेंच गुर्तुनातलें पूण जेजू म्हज्या सांगात आसलो पवित्र आत्मो म्हाका राखतालो इतल्यानच तो म्हणालो हांवें म्हळें वय देवाचें उतार सत आनी खरें आसा आनी ते सकत जावन आसा देवाचें उतारच सकत त्या दाळा तूं उसारताय तें कार्य करतास कार्य करून ते पाटी येता देवाक ते आनी हें ताका हांवें सांगलें आनी तो वावरतान इल्लोसो थीर जालो परते जावन आसलो पूण भायर सरच्या पयलीं ताका काम मेळ्ळ्या वेळार ताणें ताचे दाक्तरा सांगलें तुजे पयशे हांव इल्ले इल्ले करून फारीक करता म्हळें आनी वखदांचे ताका उण्यास मेळटलें दाक्तर म्हणालो ताका तुजे फीज फारीक जाला म्हाका ऑलरेडी फारीक जाला तुवें दिवची कांयच गरज ना आनी ताका अजाप जालें हें कोणें फारीक केलें गे म्हूण तवळ तो म्हणटा म्हजें मेयांत म्हजें ग्रॅज्युएशन संपलां तवळच म्हजें हेल्थ इन्शुरन्स बंद जाता हें कोणें फारीक केलें गे ताका आतांय तें गुर्तुना तो म्हणटा एकत म्हज्या प्रोफेसरानंत कॉलेजीक रिक्वेस्ट कर म्हजें तें हेल्थ इन्शुरन्स तांकां दिवयलां आसूंक पुरो म्हणून पूण म्हाकाय तें कळीत ना ताकाय कळीत ना पूण आमी देवाक अर्घ दिलें कित्याक तो येदो व्हडलो आयबाज देवा थावन ताका तो फावो जाला पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू मरिफात दिला आनी त्या उतरां मरिफात कितें ती उतरां आमी उलयतल्या आनी त्या उतरां मरिफात ताका जाल्यार ती कुरपा देवान ताचें तें वाडल्या आनी ताणें तसो तो मोग करता म्हूण ताणें दाखयलां ह्या खातीर हांव सदांच देवाक अर्घ दितां चड आनी चड ताका देवाच्या उतरांत हाडल्या म्हज्या पतीक देवाच्या उतरांची समजुनींत हाडल्यात आनी ताच्या सांगतपणान चड आनी चड लागीं हाडल्यात तो थंय गेल्या उपरांत ताका थंय दाक्तर मेळ्ळो ह्या दाक्तरान रेफरन्स दिलें आनी थंय पावल्या उपरांत ताका दोळ्यांची दूख सुरू जाली दोळ्यांची दूख म्हळ्यार अशी आसली की ताका तांबडे जाताले दोळ्यांत आसलें उदक सुकतालें दोळ्यांचें उदक सुकलें जाल्यार दिश्ट वेची हें आसा चान्सस आसा दिश्ट सगळी चलची चान्सस आसा कित्याक दोळे सुकतात दोळ्यांतल्यान उदकच येना
आणि ते प्रॉब्लेम सुरू जाले आणि ताका दोतोर जाय आसलो आणि तेंच लूक 4:18 18 ते खान येवन आमी मागतना देवान ताका एक बरो दोतोर प्रोवाइड केलो दिलो तो आणि तो दोतोरान ताका एक वखद दिलें की डॉक्सिसायक्लीन तो म्हणालो हे वखद खाण येतना तुजें ते एक्यूटेन वखद तुवें थोड्या दिसां बंद करीचे पडत कित्याक दोन्ही खाण येयला लिव्हराक त्रास जाता आणि तू खाण घे आणि तो डिसेंबर महिना आसलो रजेचो टायम आसलो तांकां रजा आसली डिसेंबराच्या एंडाक 11 दीस आणि ताच्या रुमांत आसले 2 जण भुरगे ते गांवाक गेल्ले हिंदू आसले ते आणि वो एकलो आसलो तो म्हणटालो खाले म्हणून हांवें ताका हाचे प्रेयर सोदून काडले ब्रदर जॉन्सनाच्या व्हिडिओ तावन दोळ्यां खातीर आणि ते हांवें म्हणटानी ताकाय सांगलें आणि ते आसन्या आदारीत मातेवाच्या 16:20 आणि 2 आणि दोळो कुडीचो दिवो ताचे वयर आसले आणि ते आमी सांगताले आणि तो ताचे चड दिश्ट त्या वेळार आसले बायबल वाचच्यान आणि ताका हांवें जागोवन दिल्ली बायबल खाली दोळ्यांनी वाचिनाका तोंडांत उसारीचे आणि तूं व्हडल्यान सांगताय त्या दाळा ते कामाक येता आणि कित्याक देवाचे उतार तोंडान उसारतना आणि पाती येतना काळजनार पाती येतना ते काम करता आणि ते ताणें करतना त्या घरांत आवाज जातालो ताका आवाज जातालो पूण तो तितलें गण्य करनातलो पडुल्लो आवाज कित्याक तो घरांत एकलोच आसलो निशब्द आसलें आणि आवाज येतालो आणि घडेन आवाज येतो तो कॅर करनातलो आणि वाचतलो आणि 20-21 दिसांचे वखद आसलें आणि थवळ ताणें वाचलें त्याच्या दोळ्यांतली ती दुकां सुकली परत्यान जिवीत जाली आणि ते उदक परत्यान जिवीत आयलें आणि ताचे ते वखद काम जालें ते उतरां काम जालीं आणि ताच्या दोळ्यां जाल्लें सगळें इन्फेक्शन ते गेलें आणि ते कित्याक जालां म्हळ्यार त्या पुवाच्या वरवीं त्या बॅक्टेरिया वरवीं ते जाल्लें आणि ताका कंप्लीट सुटका सोडवून मेळ्ळी आणि तो भारी खुशी जाली देवाक आणि जेजूक अर्घ आणि महिमा पवित्र आत्म्या कित्याक हें वर्तें काम अजाप देवानच ताचें तें केलां ताचे उपरांत ताच्या तोंडाचें आसलें तें गूण जायनातलें तो म्हणटा म्हाका अंतुतान कंप्लीट सुटका जाय मम्मा कित्याक म्हाका इल्लेंय आसूंक नाका पुरो कंप्लीट सुटका जाय हांवें म्हळें हांव तुज्या खातीर मागना म्हळें आतां तुवें करूंक जाय तुका हांव एका वॉरियराक कनेक्ट करता संपर्क करून दिता तूं तयार आसाय गी विचारलें त्या दाळाक तो म्हणालो वय हांव तयार आसा म्हाका हें संपूर्ण रितीन वचूंक जाय आणि हें पवित्रात्म्याचें काम कित्याक ताणें ते एग्री जावचें ताचे पयलें तो एग्री जायनातलो आणि त्या वळ हांवें सिस्टर मरीना त्या दाळा आसले जेसीएलामान तिचे नंबर दिलें आणि तिकाय सांगलें अशें हें आसा तिका बरयलें आणि ती म्हणजे पुताक ती मदत करयत म्हणून आणि ती म्हणाली जायत आणि तिने व्हिडिओ धाडलो ताका आणि व्हिडिओ धाडून तिका सांगलें की ह्या व्हिडिओन कितें ज्यो मागणी आसा तुका खंयचे पसंद जाता ती व्हिडिओ तू विंस आणि तांत ते मागणें तू काड आणि तू नातना ते सांग सदांय आणि ताणें ताका पसंद आसलें तें मागणें ताणें विंसलें आणि तें सदां नातना तो सांगूंक शवर काणी येतना सांगूंक सुरू केलें एका हप्त्यान सगळेंच गेलें देवाक अर्घां कित्याक उतराची सकत ताका कळ्ळी त्या दाळा ताच्या पयलें ताका तें हांव कितलें सांगतना तो तितलें फात येनातलो आमकां जेजूच्या मरिपांतूच सांगता पळय कुटुंबांतूच आमी तें देवाचें उतर दितना ती नेगार करतात आणि तशेंच जाता तें पूण देव अनेकल्या मरेपात दुसऱ्या मरेपात तें देवाचें उतर तांकां दिवन देवाच्या उतरांत हाडयता आणि हें कार्य पवित्रात्म्यान ताचें तें केलें आणि ताका तें वावडटलो आणि देवाचें उतर तो आयकत येत रावतलो खाली ब्रदर जॉन्सनाचें तो आयकतलो आणि ते आयकून ताका मस्त ताचें तें बरेंपण सुरू जालें आणि ताचें तें आसलें तें प्रायड म्हजें तें आसलें तें प्रायड सगळ्यांच गेलें कित्याक आमी आमच्या कामाचेर आसल्या आमी विधेयपणार चलता आमकां देवाचें उतर तितलें खाली गरज आसा तशें मनीस सांगतलें पूण ना खाली विधेयपण आमची कार्य मात्र न्ही पूण देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमच्या तोंडांत काळजांत केदाळाय आसा जें म्हणून म्हाका ताची समजून एक तवळ मेळ्ळी आणि हें म्हाका देवान तयार केल्ल्याक हांव सदांच देवाक अर्घ दिता कित्याक
आजच्या मुखार ताचे उपरांत मस्त मस्त ताचे उपरांत कोविड आयलें. कोविडाच्या दळ्या म्हाका धैर्य व्हळ घटाय म्हाका दिली. म्हज्या पतीक भिरांत दिसता न्ही, पूण हांवें सांगलें देवाचे उतार आसा. देवान आमकां भियोंक असो आत्म दिवना. पगार मोगाळ बळवंत आनी स्वनियंत्रण आत्म दिला. आनी ताकाय तें समजलें आनी तोय तांतू आयलो. मागीर ताका तें बेन दिसून गेलें. तो कित्याक पयलें तो भायर वचून भियेतालो आनी मास्क आनी हाडटलो. पूण म्हाका मास्क नासलें, हांव खाली एक दुपट्टा कुंडावन हांव चलतालें. आनी तो मागीर ताका गेला. कित्याक एक दीस न्हिदेंत उठून ताणें उबें रावन तो म्हणलो, तुका भियोंक करता भियोंक करता तसलो आत्म दिवना म्हणून. त्या दाळा ताका समजलें हें देवाचेंच उतार. आनी ताणें ताचे उपरांत तें भियोवचें सोडलें. आनी ताचे उपरांत ताका मस्त रितीर ताका नेगेटीव थिंकींग आसलें देवाच्या उतरान. म्हळ्यार तो सांगतालो देवाचे उतारच, पूण ताचो अर्थ आसलो न्ही तो आमकां दुसरोच दिसतालो. कित्याक देव आमकां शिक्षा दिता म्हणटा. आमी पातक केल्लेंच देव शिक्षा दिता. पूण ताचे उपरांत देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत म्हाका समजून आयली की देव शिक्षा न्ही, ज्यो कितें आमी पातक करता ताची मजुरी आमकां आसात. आमी बोक्सांनी मागता पाता बोक्सता वय, पूण ताच्या फाटल्यान ताचे कॉन्सिक्वेन्सीस ते आमी भोगूंक ते मेल्या उपरांत न्ही, पूण आतांच ह्या संवसारांत आमी भोगूंकच आसतात. आनी ते आमकां सुटून वचना. जावं आमी ल्हानपणार केल्लें या आतां केल्लें मागीर केल्लें आमी पातकांनी बॉक्सांनी मागता, पूण तें आमकां केदाळाय आसताच. आनी हें हांवें जाणा जाल्यार आनी हें हांवें भोगूनय जाणा जाल्यार. तशें ना हांव ताका सांगता न्ही, देव शिक्षा दिना, पूण आमी केल्लें कितें आसा तातूं आमकां देव आमकां खालतेपण आनी आमकां तें सुदरूंक ती परिस्थिती आमच्या जिवनांत अलाव करता. ती येता परिस्थिती, कित्याक आमी ताचे ते चड आनी चड डीप येवंक ताचे ते चड गुंडाळ्यान आमी ते भितर वचूंक ताच्या उतरान जाणा जावंक तो आमकां ती परिस्थिती अलाव करता. आनी आमी देवाच्या उतरांत रावचे म्हूण ताची खुशी जावन आसा. कित्याक कोणेच नाश जायना हें म्हूण ताची खुशी जावन आसा. आनी हे उतराची समजण आयल्या उपरांत मुखारय म्हज्या आमच्या जिवितांत थोडेशे प्रॉब्लेमां आयलीं. आनी त्या प्रॉब्लेमा वेळार हांव एकच एक आचर आसताली. कितें प्रॉब्लेम येतना हबक्कुकाचें 2:3 हांव बरयतालें आनी कितें म्हाका जाय आनी ताचे वयर हांव रावतालें. हांव तें सांगतालें तें उतार बरोवन सरस्प्रान म्हाका जाप दिली आनी म्हळें दर्शन बरोवन दवर आनी तें सोंपेपणी वाचूंक जावचे खातीर फळ्यांचें तें बरें. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळार पासत ते शेवटा विशीं उलयता आनी तें पटयना. तें गळाय करीत जाल्यार ताची वाट पळोवन रावूं, कित्याक तें खरेंच येतलें. तें येवंक लांब वेळ लागचो ना. कित्याक प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासपणा वरवीं जियेतलो वय. आनी आमकां विश्वास आसता पातयेनी आसा आनी ताचे उतार ते सत आनी खरें जिवें क्रियात्मक आनी तें जाताच. आनी तशें हांव बरोवन दवरतालें. म्हजें मस्त बरोवन दवरलें, मस्त ती जाल्यार आनीकी आसात बाकी, पूण आतांय हांव ताचेर वेट करनासा आनी देवाक ते दवरल्यांत आनी ते दिता आनी दिला म्हणून हांव आदी पडस काळज जावन आर्गां दिता. आनी म्हाका मस्त कश्ट येताना त्या म्हज्या पतीचें मरण जालें त्या दाळा मस्त म्हाका त्रास जाताले. कशें करचें कालें म्हजें तें भावड्त आसलो, पुता तें भावड्त दंडडतालो तो आयलो. ताका येवंक मस्त त्रास जाले, कित्याक त्या दाळा ताचें विजा स्टॅम्पिंग जावन काम मेळ्ळ्या उपरांत ताका H1B विजाचें मेळ्ळें, 7 वर्सांनी मेळ्ळें. आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत तें स्टॅम्पिंग जायना जाल्यार तांकां पाटी वचूंक जायना. तें कोविडा वरवीं पुरा कॉन्सुलेट बंद आसलें. मागीर चालू केली तांणी जाल्यार रश आसलें. ताका हें स्टॅम्पिंग जावंक तें लॉट्स मेळूं नासलीं आनी ताचे वरवीं ताका बारीकच जातलें. आनी येवंक म्हज्या भयणीक हांवें सांगलें अशें जालें. ताका गोत आसलें पती सरलो, पूण हांव धैर्यान आसलें. म्हजे भितर आसलो तो म्हाका धैर्य दितालो. हांव म्हज्या धैर्यान न्ही, पूण ताच्या धैर्यार आसलें. जेजू क्रिस्त म्हाका धैर्य दितालो. आनी ताणें म्हज्या पुतान आनी म्हज्या भयणीन एग्रीमेंट प्रेयर केलें आनी ताका हर एक इतली कृपा घराळ मोपान मेळ्ळी. तें सांगूंक साध्य ना. कितलें ताका पुराय येवंक ताच्या बॉसान सांगलें, तूं केदाळा पाटी येताय, तुजें जाता वरें राव, तुका हांगासर सांबाळ दिता. आमी इंडियाचो सांबाळ दिना, हांगासर दिता. आनी सक्कड तांणी ताका प्रोवायड केलें. आनी तो म्हजे सांगात 3.5 म्हयने रावलो. आमचें बिझनेस जाल्लें आमी बंद केलें
ती मिशनरी इकोंक आसली म्हाका एकल्याक कितेंच गुंतना कितें हांव बिझनेसान इनवॉल्व उरनातली आनी प्रिंटींग प्रेस आसलें आमकां ते पूर आमी बंद करन म्हजो पती केदाळाय सांगतालो हांव पयलें मरता आनी तुजे हांवें म्हणचें ताका आसलें तूं तशें म्हणनाकाय पूण तो म्हणटालो तूं काय भियेनाका देव तुका सांडून घालिना तो तुज्या सांगात आसा आनी तूं भुरग्यांचेर हुंदून रावनाका देव तुका राखून व्हरता तो तुका सांबाळटा आनी ताणें सांगल्या बरेस ताची उतरां ती कित्याक उतरांक या जिवीत आसा ते उतरां देवाच्या उतराच्या अशें ताणें रॉंग सांगूनात न्ही सत सांगतालो आनी ती उतरां सत आतां मरेक देवान ती सतच केल्या त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी त्या वेळार ताका हर एक ताका आनी म्हाका तो म्हणटालो म्हाका तुका भोंवडता तसो तितलो म्हाका ना मम्मा म्हणटालो हांवें म्हळें भोंवडत केदाळा तूं शेवट पळय शेवट म्हळ्यार अखेरीचें तो आनंद कितें आमकां देवान बरोवन दवरलां तें आमकां मेळटाच म्हूण त्या हाचेर दवर तुजें चिंता केदाळ तें आमकां मेळटाच कित्याक देवान बरयल्लें कोणाय कितें कोणी येतात तें जाल्यार तें काडटा आनी तो देव म्हाका कितें ताणें फावो केलां तें म्हाका दिताच आनी ताणें दिलांच त्या वेळार त्या मनशा मुखांतर मनीस अडखळ हाडटलो पूण तें काडलां देवान आनी म्हाका तें म्हजो दिसपट्टो ग्रास मेळचे बरी ताणें म्हाका फोव केलां प्रोवायड केलां त्या खातीर हांव काळचो अर्घ दितां आनी ताका तो फाटीं गेलो वय ताचें स्टॅम्पिंग जावन आनी ताका ताची कंपनी केदाळ ताका येवंक जाय ताका ते अलाव करतले सगळ्यान तांकां सांग तुका कशें मेळटा तो म्हणटा देवाची दया कित्याक केदाळ म्हाका कांय जाल्यार तो ताच्या बॉस सांगतालो तो अमेरिकन बॉस आहलो ताका सांगतालो वच हांव तुका उलोवन तुका हें दितां हांव सिनियरां कडेन उलयतां आनी तो दिता आनी त्याच वर्स परत्यान तो 6 म्हयन्यांनी आयलो आनी त्या वेळ तो म्हणलो आमकां इल्ली गरज जाली पिरगज विकाराडेन उलोवंक आनी तो वेळ त्या विकारान सांगलें तुजो बाप येना ताणें सांगलें सत आनी आवय कालें करता ती घर आसा तर ते विधवेच्या ग्रुपांत कित्याक मेळोन आमच्या इगर्जेन तो ग्रुप आसा आनी ताणें म्हाका तातूंत जॉयन करयलें आनी म्हाका देवाचें उतर शिकतलें आनी जाणा जाल्लें आनी म्हज्या भितर ती थान आसली ती बूक आसली हांवें दुसऱ्यांक दिजें कशें आमकां ब्रदर जॉन्सन शिकयतालो लूक 4:18 लुकाचे 4:18 तें तुमी बाय हार्ट करा कित्याक पयलें जेजून काम करतना ताचें मिशन चालू करतना तें ताणें सांगलें आनी तुमी तुमचें मिशन चालू करूंक तें सांगतेत रावा आनी देवाचो प्रेरकत्व तुमचेर आसता आनी तो तुमकां वाट दाखयता आनी तशेंच हांव सांगून तें सांगता न्ही आनी म्हाका तें उतर म्हाका मेळ्ळें इल्लें म्हाका दिवंक जाय आसलें कित्याक आमी दितानाच तें भावार्थान दितना तें कामाक जावन आमकांय संतोश दुसऱ्यांक संतोश मेळटा आनी त्या ग्रुपान म्हाका तें दिवंक आसलें आनी देवान फावो केलें आनी ताच्या भितर हांव गेल्ल्या वेळार त्या ग्रुपा भितर गेल्या वेळार कोणा त्रास आसतात मागणें करून तांचें तें बरेंपण तें देवान दाखयलां तांकां आनी तांकांय त्या भावार्थांत इल्लें भितर ती कितलीं भितर आयना तें म्हाका गोत्तना पवित्र आत्म्याक गोता पूण इल्लीं ती भितर आयल्यान तें हांव जाणा आनी तशेंच तें आमकां डान्स आसलें म्हज्या जिणेंत हांव डान्स कर म्हाका तितलें गोत्तना तें स्मॉल ल्हान आसतना हांवें केलां वय पूण 60 वर्सांच्या प्रायर म्हाका परत्यान पवित्र आत्म्यान दाविदा भाशेन नाचूंक शिकयलें त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां कित्याक ती सांगतली तूं खंय क्लासीक वेतलें ना म्हळ्यार पूण पवित्र आत्मोच म्हाका गायड करता आनी स्टेजीर म्हाका जेजून व्हेला आनी हांव ताका कित्याक गेली म्हाका ब्रदर जॉन्सन सांगतालो कितें ती सांगतात तांत वचाजे तुमी कित्याक तें तुमी फाटीं गेल्यार तें मनशां कडेन तुमकां संवाद करूंक आनी देवाचें उतर दिवंक जायना कित्याक ती तुमकां पयस करतात तुमी तांत वचून खंय तांचें फंक्शन आसतना वचून कर्ण तांचे कडेन मोगान करतना देवाचें उतर दिवंक जाता आनी तशें म्हाका दिवंक जालें आनी तांच्या मनच्या प्रेसिडेंटाक म्हाका एकटी उतर दिवंक जाय आसलें कित्याक तें पयलें ती अपोज करतलें विरोध करतलें आनी एक दीस ताका पांयचे थोड्याच म्हयन्या पयलें पांयची दूख आसली हांवें विचारलें काल जाता पांय दुखता हांवें माग येत की म्हण विचारलें ते म्हणाले माग म्हजे म्हाका मस्त दुखता आनी मागलें दुसरे दिसा ते म्हणाले म्हजे पांय मस्त बरेंपण जाला विरा
आणि म्हाका आज मिटिंगाक वचूंक हांव जायना कोणा म्हणजे चिंतनी डायसिसा म्हाका आज डायसिसा मिटिंगा वचूंक आहलें पूण आतां म्हाका वचूंक धैर्य मेळ्ळा म्हज्या खातीर माग हांवें म्हळें जेजूच्या नांवान तूं येताय जेजूच्या नांवान तूं फाटी येताय पवित्र आत्मा तुका प्रोटेक्ट करता आनी तुज्या मिटिंगाच्या जेजूचें बेसांव आसा तूं धैर्यान भोंवस आनी ये बरें जाता म्हण आनी तें गेलें आनी आयलें आनी म्हयन्या उपरांत म्हाका तें मेळ्ळें म्हयन्या ती आमची मिटींग आसता मेळ्ळें म्हणटा म्हाका पांयची दूख मात्र न्ही म्हज्या कुडीन तूं दुसरी आली कसली पिडाय ती गेल्या आनी म्हाका मस्त बरेंपण जालां म्हणालें आनी देवाक अर्ग हांवें म्हळें हें तुजें थंय दवर नाका आतां दुसऱ्यांक हितून शिकय कित्याक तुजें थंय आसलें तूं दुसऱ्यांक दिता आनी तुजें थंय आणखी देवाची बेसांवां थंय दिसतात देवान आमकां आशिर्वादांनी भरलां पूण ती कुरपा वाडटा आनी तुजें तें आनी तुज्या कुटुंबां तें आणखी बरेंपण वाडटा देवाचें बरेंपण तुमच्या कुटुंबांत येता हें ताका सांगलें कित्याक आमकां देवाचें उतर दितना आमच्या भितर दवरूंक ना आनी तांकांय सांगूंक काय तुमच्या भितर दवरिनाकात तें विस्तारूंक आसा एक उजो कशें लागता न्हू तो विस्तारता त्या प्रमाणे ते विस्तारूंक आसा आनी तशें देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत म्हाका ह्या उतरांत हांव रावतानी कितेंय कश्ट येताना न्ही हबक्कूक 3:17 कित्याक अंजुराचो रूप पालवचो ना दाखवळ फळां दिवची ना जैतुनाचे उत्पन्न काय आसचे ना शेतां पीक दिवची ना हिंडान त्यो शेळयो नपयसतने गोट्यांनी गोरवां आसची ना ब्रदर जॉन्सन आमकां सांगतालो हें तुमकां कठीण कश्ट येताना ही 17-18 वळेचें तें उतरां उलया आनी तुमी नासा कित्याक कितेंत म्हूण तुमकां तें बरेंपण दिसना जाल्यारय तुमी संतोशान आसतना दुस्मनाक काही करूंक जायना तो हरता आमी दुकान बसल्यार तो गेल वता आनी आमी संतोशान आसतना तो चलवता दुस्मनाक तुमच्या भितर केदाळ तुमी रीग दितात एक उतर तुमकां एक नेगेटिव्ह देवाच्या उतरां ताळपणान एक चिंता तुमी हाडटात त्या दाळ तो भितर सरता नाजाल्यार ताका तुमी भितर रिगोंक रीग दिनात एक देवाच्या उतरा विरोध थाळपडानात तें तुमी चिंता पडटात आतां कोणी 4 जाणां उलयतात आमच्या कानाक पडलें हांवें म्हळें ताणें अशें कित्याक सांगलें म्हण मतीन चिंता ना तें नेगेटिव्ह जालें तें आशिर्वादीत जाल्लें ताणें बरें सांगलां त्या दाळार त्या दुस्मना म्हज्या भितर येवंक जायना कित्याक आमी दुस्मनान केलें म्हणटा दुस्मन न्हय करिना पूण म्हज्या थिंकिंगान म्हज्या एका चिंतपाच्या थॉटान तें जाता आनी आमी बरें चिंतना पवित्र आत्मा थंय काम करता हें आमकां ब्रदर जॉन्सन सांगतालो त्या दाळार तुमी देवाच्या उतरां थाळ पडची चिंतना तुमी हाडा त्या दाळार तुमकां वायट आयकूंक मेळटा ताचे विरोध पॉझिटिव्ह आहलें तें तुमी थिंकींग हाडा त्या दाळार तुमकां बरेंपण लागता आनी ह्या उतरांत आमकां रावून हांव तातूंत इतलें शिकलें की म्हाका पयलें कळनासलें आमी कॅरिझमॅटिका एकटी हांव वेताली त्या दाळार तो म्हणटालो सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी देव सर्व वस्तू तुमकां दितलो देवाच्या उतरांत आयल्या उपरांत म्हाका हें कळ्ळें हें कितें आसा तें देवाची खुशी कितें आसा मनशांनी तारण जोडी जाय स्वताची वळख घे जाय म्हण ताची अपेक्षा आनी सत कितें म्हणून आमकां सत आनी कुरपा जेजू मरेफात आयल्या तें आमकां गोत्त आसा आनी ताराणी जेजू क्रिस्त मरेफात हाडला आनी हें कळालें जाल्यार आमी आत्म्यान जल्माचें म्हाका कळ्ळें हें उतर आमकां देवाच्या राज्यांत आमी रिगाचे जाल्यार पयलें आमी आत्म्यांत जल्मोंक आसा ते आत्म्यान जल्माचे जाल्यार जुवांचे 3:5 आनी 6 आमकां सांगता उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्माल्ले खरेच कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश करूंक शकना कित्याक रक्त मांसांत जल्मता ते रक्त मांसत आत्म्यांत जल्मता ते आत्मीक स्वरुपाचें आनी हें जायचें जाल्यार हांवें आत्म्यान जल्माचें जाल्यार म्हाका पयलें जाय हांवें म्हज्या मोतीची तयाराय ह्या संवसाराची साल तुम्ही आदारी नाका रोमकारांच्या 12:2 सांगता बदलाक तुमची मनां नवी जावं आमची मनां केदाळ आमी नवी करता देवाची उतरां थाळ पडच्या बरी आमी चिंताप आमी हाडटा उलयता आनी त्या प्रमाणे आमी जिणेन कार्य घालता त्या दाळा आमचे जिणेचें रुपांतर जाता आमचें आदलें रूप सगळेंच चलता आमी नवी रचना जाता आनी हें नवी रचना आमी त्या दाळा आमी पवित्र आत्मा आनी आमचो आत्मो एक जाता कित्याक तें नवें रूप आमच्या मतीन जालां मोत आमी सारकी केल्या शिवाय काळजांत आमकां जायना काळजांत आमी देवाची उतरां भरता
वय आम्ही वाचता उसारता भरता पूण आमचे मोत घट करीत जाल्यार त्या उतरांक आमी हाडीचे उलयचे आनी त्या उतरा प्रमाणे चिंतूंक आमकां जायचे आमचे वरवीं जायना पूण पवित्र आत्मा आमकां ते आदार दिता आनी उतरां भरतना आमचे आपापींत आमच्या मतीचे रुपांतर जाता नवी जिणी आमी सुरू करता आमचे पुरो पयलें आदलें तें चिंताप उसळटा आनी नवें चिंताप बदलून आमी आत्म्या वरवीं जियेता रक्तमासाचे उद्देशीन जियेना रक्तमासाचें कितें आसा तें रक्तमासा वरवीं येता आनी आत्म्याचें तें आत्मीक स्वरूप त्या आत्म्या वरवीं येता कित्याक जेजू आत्म्यान चलतालो रक्तमासाच्या उद्देश चलनातलो आनी तेंच आमकां जेजू शिकयतालो पूण आमकां कळनातलें आनी त्या प्रमाणे आमी चलतना रक्तमासाच्यो ओडण्यो आमी दादोशी करिना कुडी मासाच्या रक्ताच्यो ओडण्यो ते गलातकारांच्या 5:16 आमकां सांगता कित्याक पाताक ती हाडटात त्यो कुडीच्यो रक्तमासाच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शां विरोध जावन आसा ती पाताक काडटात पाताक जालें तें ताचे पटल्यान कुडीक वा कुटुंबाक सगळ्यांक दनसोनी आसताच त्या खातीर आमी कुडीच्या ओंदवण्यार आमी रावनासतना आत्म्याचेर रावूंक जाय कितें आमकां चिंताप येता कितें आमी उलयता करतना आमी आत्मीक रोखून पयलें म्हाका तें कळनातलें हांवें आत्मीक रुपान कशें हांव वाचतना करचें पूण केदाळा म्हाका ती समजणी आयली आनी आत्मीक रितीन हांव तें देवाचें उतार वाचता तें दोळ्यांक दिसता पूण ताचें म्हजें मन आत्मीक रुपार येतना ताची दुसरी कूस म्हाका दिसता त्या उतराची दुसरी कूस तशें जाल्यार म्हाका तें कळलें गे देवाच्या उतरांत 2 दरी आसात भौतीक रितीनी तें काम करता आत्मीक रितीनी काम करता तशें जाल्यार ते 2 दरींचे तलवार आसा आमकां आमी सांगता जेजू क्रिस्त ते आमकां आसलेल्या दराळ संपत तरी म्हजो देव सर आमच्या गरजांनी उदारपणी पावता भौतीक रितीनी आमकां दिता आत्मीक रितीनी तो आमकां दिता अशें जाल्यार ह्या उतरांक 2 दरींची तलवार आनी 2 ताका समजोनी आसात म्हणून म्हाका मागीर कळ्ळें आनी आमकां वय देवातान आमकां कश्ट न्ही आमच्याच करण्या वरवीं ते एक कश्ट आसतात आनी एक आसतात आमकां सफरींग महिमेचे ग्लोरियस सफरींग म्हणटात आनी ते दुसऱ्या वरवीं येतात आनी एक एकटी ते दुसऱ्या वरवीं येनात आमच्या पातका वरवीं येनात पकार देवाची महिमा ह्या संवसारांत परकट जावच्या अदीक मोपान ती इल्लीशी भितर न्ही कुटुंबा भितर न्ही मस्त समुदाया भितर हाडच्या खातीर ती आसता मनशां सफरींग आसता आनी त्या वेळार देवूच तें काम करता आमी कितें करीचें म्हणून खाली आमी देवाच्या उतराचेर आसून ताच्या उतरांत गुंडाळून आसल्यार त्या आमकां देव खरी एकांतले वयर हाडटा म्हणून देवाच्या उतरांत कळ्ळें आनी तशें जाल्यार आमकां ताच्या मोगातान कोणूच मेकळें करूंक जायना जुस्मान येता कित्याक ताचें काम ताणें तें सोदून काडलां ताका देवान तें काम दिवं नासलें पूण ताणेंच तें सोदून काडलां आनी तो ताळटलो येताच पूण त्या ताळटल्याक हांव भितर घेता गी ना तें म्हजें काम तें चॉयस देवान म्हाका दिलां आनी तशें जाल्यार बरें चिंताप बरें सरता खोटें चिंताप ताळटल्याक आमी भितर काण येता म्हूण तें म्हाका कळ्ळें कित्याक हांव आनी म्हजें भयण तें जेसियेला मानता आसलें आनी तें बरें मायटी वॉरियर आसलें आनी ताणें उतरां उलोवन तें मागणें करतना मस्त आजेपां जाल्यार मस्त देवान विचित्र कामां तें मागणें करतना ताच्या देवाच्या उतरां मरिफात जाल्यात पूण ताच्या पर्सनल रिजनाक ताणें तें जेसियेलाम सोडलें तें ना आतां पूण तें जिबासी चलयतालें आनी तंतू आसलें आनी देवान इतलें केलें ताचे उपरांत म्हाका भुरग्याचे वय पुताचें काजार जालें पूण हांव यूएस गेलीं म्हाका हांगा कोंकणी आनी तुय आसलीं हांव झुमान ती येतालीं देवाचें उतर आयकतालीं कितलें म्हाका मेळ्ळां देवाच्या उतरांत ती हांव शेअर करतालीं पूण थंय गेल्या उपरांत म्हाका तें काही मेळना पुरा बंद जालें म्हाका आनी म्हाका तें जिवाच्या भासांचें तंतू ग्रुपान मेळूंक जाय आसलें दुसऱ्यां खातीर मागचें आनी तवळ म्हज्या भुरग्याची एक विनंती येयली आनी हांव देवाचें उतर आयकतालें ब्रदर सायमन देवाचें उतर दितलो कोंकणींत आनी त्या तवळ ताणें सांगलें सिस्टर फ्लोरी आसा आनी ती देवाच्या जिबांच्या भासांचे मागणें चलयता ते कितल्यो बिनती येतात कितल्यो अजापां जातात
येया तुमी ताका जॉईन जाया आनी दुसऱ्यांक तरी मागोंक आसा. आनी हें हांवें आयकलें आनी ब्रदर सायमनाचे म्हजे नंबर आसले आनी हांवें ताका कनेक्ट केलें आनी म्हळें ताका म्हजी एक विनंती आसा आनी म्हाका तातूंत जॉयनी जावंक जाय. आनी म्हणजे भुरग्यांची काय ते विरोध पण करिनात न्ही कित्याक म्हणजे पुताक गुत्तसलें देवाचें उतर कितलें म्हत्वाचें आसा. वावरतना मस्त थीर जावंक वेळ आसा कित्याक तें दिसपट्टें आमचें कशें आमी देवाच्या उतरांत आसा तशें तें येता आनी ताच्या संगतपणान कितलें आसा तितलें आमी ताचे भितर वेता. आनी अशें जाल्ल्यान ताणें म्हाका तें जॉयन केलें आनी आतां त्या उतरांत ती त्या जिबाच्या बसांत हांव जॉयन जाली. आनी सिस्टर फ्लोरीचे या मागणें आनी ती आतां देवाची उतारी दिता आनी बारीकसो बरें आसा. तुमकां सगळ्यांकी तांतू येवन ते उतार आयकूंक कित्याक हांवें मदें सोडून ते उतार जावं पुरो देवाचे उतार ब्रदर जॉन्सनाचे या कोणाचे कोंकणीचे आनी ते पुरो आयकता पूण आमी पर्सनली त्या झुमांत येवन देवाचे उतार आयकून ती जानवाय जोडची कित्याक पवित्र आत्मा तिकाय मस्त रिव्हेलेशनां दिता आनी ती दितना आमचे आत्म्याचे आणखी ते घटाय वाडटा. आत्मीक आमची घटाय वाडून येता आनी आमची दिसपट्टा आमच्या कामांत आमचे मोन दणदणनाशें आमच्या मोतींत थिंकींग आमी पयस वरिनाशें आमकां तें हेल्प जाता आनी दुसऱ्यांक तरी मागचें तें म्हाका पसंद जालें. आनी ती विनंती केल्ली देवान मस्त तांतू बरेपणां हाडल्यांत आनी ती विनंती बेगीनच परिपूर्ण जावन ताची एक गवाय दिवंक म्हाका देव फावो करतलो आनी केला म्हणून हांव आदी फुडें अर्घ दितां. ताचे इड्यांत म्हज्या पुताची एक विनंती आसली. म्हज्या सुनेक हांव आनी म्हजे सून वट्टू गेल्ले आमी युएसांत आनी ताका शिकप जाय आसलें मुखार शिकोवंक जाय आसलें आनी ताणें तें शिकोवंक जाता ताका खंयच्या कॉलेजींत सीट मेळटली ताका तें एक आसलें मतींत आनी तो म्हणटालो हांव हांगा रावता इंडियनांतूच म्हाका एक सीट मेळचें बरी देवान फावो केल्यार बरें आसा म्हणून हांवें विचारलें आनी हांवें विनंती केली जे की सिस्टर फ्लोरीच्यान जायत म्हणलो तो कित्याक हांव केदाळ्या भुरग्यांक विचारता अशें विचारनासतना घालिना मोस्टली आनी ताणें जायत म्हळें हांवें अशें घाली की देवान खंयच्या देवाच्या कुशीचे कॉलेज ताका फावो जावंक दी म्हणून त्या खातीर म्हाका देवाची कुशी जायचे म्हणजे पुताचें हांवें काय घालूं नासलें ताका तें थंयच जाय आसलें. मागीर हांवें ताका पुताक सांगलें हांवें अशें घाला ताका तिके राग आयलो ताका जाय आसलें थंय आसलेलें म्हणून पूण मागीर तो वगेत रावलो. मागीर ताका देवान मिशिगन युनिवर्सिटीन बऱ्या कॉलेजीन ताका सीट फावो केली आनी थंय बारीक खुशी जाली ताका बारीक खुशी जाली म्हज्या सुनेक आनी फर्स्ट टायम ताणें म्हाका अशें बरयलें गे जेजूच्या दयेन जाला म्हणून कित्याक म्हजे बरी तें देवाच्या उतरांत कशें हांव काजार जावन आयिल्लें मस्त तेंपा उपरांत मस्त वर्सां उपरांत देवाच्या उतरांत आयिल्लीं तें आतां नवें आनी ताच्या तोंडांतल्यान तें आयिल्लें म्हाका बारीक खुशी जाली आनी वय ताका तें सीट मेळ्ळ्या उपरांत म्हज्या पुताची चिन्नां आणकी वाडूंक सुरू जालीं. आतां हांव आसा इंडियनान तें आसलेलें मिशिगनान कशें आमचें चलचें आनी कशें मुखार वेचें गे म्हणून हांवें हें सिस्टर फ्लोरीक सांगून नासलें पूण तो म्हाका सांगतालो आनी तो वळत देवान देवाची मंडा पळय कित्याक आमी देवा कडेन मागता म्हाका हें जाय तें जाय न्ही तुजी खुशी बापा तुजी खुशी तुका कितें जाय तें तूं दिताय खंय जाय आनी देवान ताका दिल्लें थंय कित्याक देवाची मंडावळ वेगळीच आसली आनी तो वळ एक प्रोजेक्ट आयलो थंय तांच्या कंपनीक कामाक आनी मिशिगनांत आसलो आनी तें आयकल्ल्यान म्हज्या पुतान ताच्या बॉसाक सांगलें म्हाका तो मेळ्ळ्यार बरो आसलो आनी ते दळा ताची बॉस म्हणाली की हांव करता हांव उलोवन पळयता मागीर ती रजेर गेली दुसरो आयलो तो म्हणालो तुका मेळना तें दुसऱ्याक अलॉट केला पूण फायनल जावना आणकी ताचेर पळयत येत आसात. मागीर तो गेलो थोड्या तेंपान 3-4 म्हयन्यान तो गेलो ती पाटी आयली परत्यान ताणें ताचे कडेन विचारलें आनी तो म्हजे कडेन सांगतालो हांवें ताका म्हज्या भयणीन त्या वळ दिल्ली ती प्रेयर हांव ती केदाळे ती उडयना म्हळ्यार कान अशें विसराना ती आमी एका प्रेयर आनी स्क्रिप्चर एक चार्ट केला तांतू हांवें घालताली आनी ती हांवें सोदून काडली आनी ताका सांगलें ती प्रेयरां सांग तेंत उत्पत्ती 39 जुजे सगळें आसलो सरस्वती जुजे सगळें आसलो तें आनी रोमकारांच्या 10-11
आणि इंटरव्यूचे पयलें कितें सांगायचें उपरांत कितें सांगायचें तें पुरा ताका दिलें आनी ताका सांगलें देवान तुका तें काम फावो केलां तो प्रोजेक्ट फावो केला जाल्यार तुजें तावन कोणूच व्हरिना तें तुका दिलां देवान तर तुका मेळटलेंच तें तांदूळ मेळ्ळा म्हण देवाक अर्घ दी आनी तूं देवाचेर माग ताचेर पाती न्ही दवर सत मानताय तुका सर संगती साध्य आसा कोण सत मानता तांकां सक्कड मेळटा आनी ताणें प्रेयर केलें आनी ताका ताच्या बॉसान सांगलें की 2 दिसांनी इंटरव्यू आसा तुजें नांव दितलें हांवें 2 दिसांनी तयार कर म्हणाल आनी ताणें तयार जालो देवाची कृपा इतली वाडली तें ताचे उपरांत दुसऱ्या दिसा ताणें म्हाका सांगलें म्हाका सिलेक्ट केलां मामा कित्याक अनेकाचेर एका म्हयन्या पयलें सांगलें म्हाका 2 दिसा आतां सांगलें आनी हांवें हें सांगून तें सांगून हांवें सांगलें तोंड बंद दवर आतां तुजें विशयवांत राव आनी देवान दिलां अर्घ दी आनी ताका दुसऱ्या दिसा ताणें म्हाका तेंच सांगलें देवान म्हाका दिलां तेंच न्ही तो खंयच्या कॉन्ट्रॅक्ट कंपनीन काम करतलो पयलें एलियर म्हणून आनी देवान ताका शी द पॅरंट कंपनी कमिन्साक अपॉयंट केलें कित्याक तांकां ह्या कंपनीचो मनीस नाका आसलो तांकां तांच्याच कंपनीचो जाय आसलो आनी ताका ह्या कंपनींत त्या कंपनीक देवान काम दिलें आनी पोस्ट हाय दिलो कित्याक ताका भितरल्या भितर जातालें म्हज्या बायलेची शिकाप आसा घराचें भाडें पुरा तें खर्च म्हज्या ह्या सांबाळून जायना म्हजे सांगतालो म्हाका सांबाळ उणो आसा मम्मा कान कश्ट आसा ते कशें करचें हांव म्हळें देवाचेर तूं नदर दवर ताचेर दीस लावन राव ताका सर संगती साध्य आसा ताका साद म्हणलें कितेंच ना पुरो तुका दिता आनी तूं मात्र देवाची उतरां वाच हांव तांकां दिल्लें मागणें कशें म्हणचें म्हण तांकां कळीत नातलें म्हाकाय कळीत नातलें पयलें बाबरताचें मागणें कशें म्हण म्हाका उतना म्हजी भयण म्हाका सांगतालें अशी तशी मागणी म्हणनाका भावार्थाचें मागणें म्हण एका स्क्रिप्चर काड आनी ताचेर भावार्थाचें मागणें म्हण ताचेर आसची सकत खंयच्या दुसऱ्या मागण्याचेर ना आनी हांव कश्ट जातालें मागीर हांव देवाच्या उतरांत येता येता म्हाका कळ्ळें देवाचें भावार्थाचें मागणें कशें करचें एक स्क्रिप्चर हांव आतां जाल्यार मागणें करता म्हजींत मागणी म्हणना देवाचें उतारच तें म्हाका बरें जावचें बरें टर्न करून तें मागणें करता आनी ताकाय हांवें सांगलें तें गॉड्स प्रॉमिसीस हांगा पूण हें ना देखून हांवें वायट बूक तांकां दिला तांकां दोगांयक एक दिला आनी सांगलें गॉड्स प्रॉमिसीस आसा ते 2 पेजीस सदांय तुमी उसारा एकलें आनी तुमी उसारा आनी तूं मागणें तशें म्हणा आनी ते म्हणटात म्हणलो आमी सदांय मागणें म्हणटात कित्याक तो पयलें मागणें म्हणनासलो म्हणटालो एकल्यान हांवें कालें म्हणचें आतां हांवें म्हज्या सुनेक ताकीद दिली गे हें काम तूं चलोवन व्हरताय आनी ते म्हणलें जायत हांव करतां आमी सदां मागणें म्हणटा आनी आतां म्हजो चेडको म्हणटा पूत सांगता आमी सदां आमच्या घरांत मागणें म्हणटात मागणें म्हळ्यार आमी न्हिदांक वसना आनी देवाक अर्घ जेजूची कृपा ती वाडल्या पवित्र आत्म्याच्या संगतपणान ती आयल्यान देवाक हांव अर्घ दितां आनी तशेंच ताका सांबाळी वाडलो आनी तो बारीच खुशी जालो आनी हें जालां खंय देवाच्या दयेन ताच्या कृपेन आनी सिस्टर फ्लोरी सांगता आसुनी म्हाका एक कळ्ळें तिचे तो गूण म्हाका वर्त गूण म्हाका पसंद जालो गय केद्दाळाय ती तयार आसा तिका एक मेसेज गेलें ती तक्षण ती तयार आसा एक एकटी आयलोच वेळ जाता पूण हर एका मेसेजाक ती आन्सर करता आनी हांवें तितलें पळोवंक वचना मेसेज हांवें पळोवचें वेरी अप्रूप म्हळ्यार सकाळीं आसल्यार मागीर दनपारां म्हजें काम जालें पूण ती तुरंत येता तो तिचो गूण म्हाका बारीकसो खुशी जालो कित्याक म्हजे भयणी आसलें भारी मायटी वॉरियर आहलें तें पूण तें काम करतालें हांव जावंक पुरो वय ऑफिसा वचून पूण ते सांगतालें म्हाका जायना कित्याक ऑफिसान जायना न्ही म्हणून पूण तें करतालें पूण इसो गूण तो म्हाका मस्त पसंद जालो आनी ती देवाची उतारी दिता म्हाका सदांय येवन बसूंक जायना कित्याक म्हाका तो देवाचो धर्म कितें म्हणून समजलो देवाचो धर्म नितळ तसो निर्मळ धर्म म्हळ्यार अनाथांच्या आनी विधवेंच्या गरजांक पावचें आनी संवसारी वशातान पयस रावचें आनी त्या धर्मांत रिगोवंक म्हाका देवान फावो केला म्हणून म्हाका कळ्ळें आनी तशें जाल्यार आमच्या विधवेच्या ग्रुपांत कोणाक कितें गरज आसा त्या वेळार धांवूंक हांव धांवता जावं दी तांच्या खंयच्याय गरजांनी मेडिकल जावन दी अरे या कितें कितें हांव ना म्हणना
आनी खंय देव म्हाका व्हरता आनी थंय वेता. आनी हे पूण केदळ हांव घरा आसता आनी म्हाका टायम आसता हांव अशेंच बसतना दुसऱ्या खंयच्यारी वचचें न्ही, बसता त्या मागण्यांत आनी म्हजी आत्मीक ज्यो कितें घटाय हांव वाडयत येत आसा. आनी तुमी सर ज्यो कोण आयकतात तुमी देवाची उतरां दियात, ताची ती गोडसाण साका, कित्याक हांवें ती गोडसाण साकल्या आनी म्हाका न्ही मस्त संतोष मेळ्ळा. आनी म्हाका तें सांडूंक नाका कित्याक हांवें देवा कडेन इतलेंत मागचें, हांव ह्या संवसारांत जियेसर म्हाका तुज्या उतरांतान तुज्या मोगातान कोणूच मेकळें करूंक जायना, दुस्मानाकी जावचें ना, कित्याक तूं म्हजो देव, तूं म्हजो रस्तार, तूं म्हजें बळ. आनी हें हांव तुमच्या मुखार दवरलें. म्हजे सगळे मस्त आसात, आणखी मस्त आसात विनाती गवाय मस्त आसात, पूण थोडे मात्र हांवें तो दवरले. सकड सांगूंक गेला 3 घंटे या 4 घंटे पावशे ना. आनी ह्या सर देवान म्हाका दिल्ल्याक हांव सदांच काळजान लावन आर्ग दिता. आनी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट सिस्टर फ्लोरिसाक येया, तुमी तुमचे विनंती मात्र न्ही देवाची उतार आयकून तांतूं मेळचें बरेपण ते जोडा, ताची रीत कशी, ते कशें जिवनांत काम करता आनी नितीवंतपण म्हणा खालें. आनी म्हाका ह्या उतरांत एक म्हाका समजून आयली, पयले ब्रदर जॉन्सनाच्या बायलेन दिल्लें तें उतार म्हाका तेदळ समजून येतलें, पूण केदळ उतरांत आयलें म्हाका समजना, कित्याक हें कित्याक उतार भारी मोगाचें आनी महत्वाचें म्हूण कळ्ळें. पयलें पेद्रू 2:20-4 हांव पातकाक मरून पवित्रपणां जिवचे खातीर कुर्सायलेल्या आपल्या कुडीर जेजू क्रिस्तान म्हजी सर पातकां वोवयली आनी ताच्या कुडीच्या गायांनी हांव संपूर्ण गूण जाल्या. कित्याक आमी पातकाक मरून पवित्रपणां जिवचे खातीर ताणें आपल्या कुडीन ताणें आमच्या पातकां वोवयली. आतां आमी पातकाक म्हळ्यार खंयचें पातक ताणें काडलें तें सायबाचें पातक म्हणटा आमी. सायबाचें पातक म्हळ्यार अविधेयपणाचें पातक. हें अविधेयपणाचें पातक जाल्लें सरकार, हें अविधेयपणाचें पातक जाल्लें संवसारांत, कित्याक हर एकी बसवण्यांक आमी बारकायेन पळयतना, गुंडायेन पळयतना आमी खंय आमच्या जिवनाच्या सुतरांत त्या एरियांत आमी चुकता म्हूण आमकां कळटा. आमी अविधेयपणान गेल्ल्यान आज आमी पातकांत पडूंक, कारण पातका वरवीं आमच्या कुडीक मरण म्हळ्यार आमची कुडीक दणसून येता हें म्हाका कळ्ळें. आनी हांव म्हज्या भुरग्यांक हेंच सांगता, पातक तें देवाच्या उतरा विरोध. म्हाका पोरस म्हजो पूत म्हणटालो देवाच्या उतराक विरोध गेल्यार म्हळ्यार देवाच्या उतरा म्हळ्यार चलना जाल्यार कार्य जायना न्ही म्हणून विचारतलो. हांवें म्हळ्यार वय, कित्याक म्हळ्यार पाताक आड आसा तें पाताक देवाच्या बसवण्याच्या विरोध तूं गेलाय, तें पाताक तुका तें काम जावंक अडखळ हाडटा. पयलें तूं देवा कडेन बक्षाने माग, हें सगळें स्क्रिप्चर सांग. खाली ताच्या गाया वरवीं हांव गूण जालें आनी सगळें स्क्रिप्चर सांगून बापा म्हाका बक्षी, जेजू म्हाका बक्षी, केदाळ तुका बक्षाने मेळटा आनी तेदाळ ती वाट उक्ती जाता, पडदो तो उक्तो जाता आनी तुका तें ज्यो कितें देवान तुका बसयलें तें मेळूंक शकता. आनी ह्या उतराचें म्हाका अंडरस्टँडींग समजणी म्हाका मेळ्ळी. अविधेयपणाच्या पातकांत आमी आतांय आसा, जेजून तें काडलां पूण आमी आतांय करता. त्या अविधेयपणाच्या पातकांत आशिल्ल्यान आज आमकां कश्ट येतात, आमी कश्टांत आसा. आनी केदाळ हांवें तें म्हज्या जिवितांत सुरू केलें. एक हांवें हें अविधेयपणाच्या पातकांतान पयस रावूंक, दुसरें सैतानाक तो करता ताका ब्लेम करचें सोडलें म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत भारी एक संतोश आयलो. कित्याक हांव तुमकां कित्याक हें सांगता, ताका ब्लेम करनाकात. आज चिंत म्हज्या एका भयणीक हांव काल्या एका संगतीक ताणें कांय करूं ना जाल्यार हांव ताका ब्लेम करतना ताका राग येता, ताची चिन्ना विचार जातात, आणकी कालें ना कालें दुसरें म्हजेर कालें करूंक सोदता, त्याच प्रमाणे दुस्मानी करूंक सोदता. आनी ताचेर न्ही आमी ताका रागाक हाडचें न्ही. हांवें खंय चुकल्यां, हांवें कितें केलां, हांवें रॉंग थिंकींग हाडलां गे तें पयलें हांव क्षमा करूंक सोदतां केदाळे. आनी ताका हांव ब्लेम करूंक वचना ना, मनशाक ब्लेम करूंक वचना. हांव म्हाकाच
देवाच्या उतरा मुखांतर हांव तिदवंक पळयता आनी तिदवन मुखार येवंक पळयता आनी तांतू म्हाका म्हजे वरवीं जायना पगार पवित्र आत्माचो सांगात तो म्हाका जाय तो म्हाका टीच करता तो म्हाका गायड करता आनी ताच्या मार्गदर्शनाकाल जेजू मरी फाद म्हाका बापा थंय सदांच एकवटान रावूंक तो म्हाका शिकयता आनी हे म्हजें हांव शिकल्या त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता बापा आनी ही म्हजी गावाय हांव अखेर करता आनी एक ल्हानशें मागणें म्हणून हांव संपयता हे स्वताच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या तुज्या सत्यान तुवें म्हाका देवाच्या उतरांत हाडलें म्हण हांव तुका अर्घ दितां कित्याक तुजे वने कोणूच एकवटूंक शकना तुवें म्हाका तुज्या सेवका मुखांतर देवाच्या उतरांची समजणी दिल्ल्याक हांव तुका अर्घ दितां तशेंच तुज्या सेवकांक तुज्या दुता मुखांतर तूं राखताय तांच्या काळजांत आनी तोंडांत चड आनी चड देवाच्या उतरांची जन्मय रोयताय आनी ती कार्याक हाडताय म्हण हांव तुजी स्तुती करतां पवित्र आत्म्या हांव ह्या संवसारांत येसर तुज्या संगतपणांत रावूंक तूं म्हाका शिकयताय म्हण हांव तुका अर्घ दितां जेजूची आनी ताच्या उतरांची वळख जाणा जावच्याक म्हाका परिस्थिती मुखांतर हाडिल्ल्याक त्याच परे परिस्थितींत हांव म्हाका कशें भायर येवंक जाय म्हूण तुवें मार्गदर्शन दितेच आसय त्या खातीर हांव तुजी स्तुती करतां जेजू तुवें म्हजे खातीर सोंसुल्ल्या हर एका कश्टा खातीर त्या निंदे खातीर त्या मारां खातीर आनी त्या तुवें त्या बरयल्ल्या त्या पाप कथनांतल्या रक्ता खातीर हांव तुका सदांच अर्घ आनी स्तुती करतां वय जेजू तूं म्हजो आनी तुजे तावन म्हाका कोणूच मेकळें करूंक शकना तें तुज्या आनी अब्बा बापाच्या दयान जाल्लें काम म्हणून म्हाका समजणी दिल्ल्याक हांव तुका अर्घ आनी स्तुती ओगळाप दितां आत्म्या म्हज्या सरस्वतीची स्तुती कर म्हज्या सगळ्या अंतस्तंताची स्तुती करूं आत्म्या म्हज्या सरस्वतीची स्तुती कर ताचे उपकार केदींच विसरनाका वय म्हज्या आत्म्या आनी मना तूं केदींच विसरनाय ते हांव जाणा कित्याक देवान तुका फातकातावन भायर हाड जेजूच्या उजव्या बसचें भाग फावो केलां सदांच जावं महिमा स्तुती अर्घ आनी होगळाप तुका सरस्वरा देवा प्रिय देवा आमेन आमेन आमेन